आयज नॉर्मल डेली रुटीन शेअर करता तुमच्या बर. सो सकाळी उठलें आनी फ्रेश जावपाक येयलें. सो हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सकाळचो दीस उजवडटा म्हटल्यार एक वेगळी ताकतूच आसता. सकाळी उठप, काम करप, बट हे जे डेली रुटीन आसता न्हू तें सदांचेच जाल्लें आसता. ताका लागून मातशें सकाळीं उठपाक आमकां त्रास जाता. बट एक फावटी फ्रेशन अप जातकूच मागीर एक बारीकशी च्या घेतकूच जें आमी स्टार्ट करता आमचें काम करपाक टील एंड फूल फ्रेश जाता. आनी मागीर तो सिंपल रुटीन फॉलो केलो आनी तें काबार जातकूच मागीर टायम येता, नाका आतां पुरो जालें, आतां मातशें जिवाक रेस्ट घेवया. त्या म्हणसर 9-10 बीन जाल्ली आसता. सो आयज सकाळीं उठलें, बरें फ्रेशन अप जालें. आयज म्हाजो फूल रुटीन फक्त म्हटल्यार हांवें म्हाज्या चेड्याक कशें रेडी केलें आनी ब्रेकफास्टाचें, मागीर कितें घर कशें बॅड बीन सेट करतात तेंच आसा. सदांच म्हाजें हेंच आसता. बट द थिंग इज की आयज मातशें इन डिटेल दाखयल्लें आसा. सो सकाळीं उठलीं, दोगूय जाणां आमी फ्रेश जालीं. चेड्याक म्हज्या न्हू तें रेड कलरचें एक टूथपेस्ट लायक जाता. ताणें परतूनय सांगलें की मम्मा म्हाका वायट कॉलगेट नाका, ओन्ली रेड जी पेस्ट आसता पळय तीच जाय. सो च्या बीन केली आनी किचनान पयलें जाल्यार फूल क्लीन आसलें. देन फुटी च्या घेवन टोस्ट बीन बसोन आमी दोगांयनी खाल्लें. हो जो टायम आसता न्हू चेड्या बरोबर बसोन जें कितें स्कुलाचें आमचें कितें आसता तेजे खबरी आसता, म्हटल्यार तितून अर्थ नासता बट आयकपाक फूल बॅकग्रावंड कळटा की हां अशें अशें जालें आसतलें म्हणून. सो एक स्टोरी जी बीन कितें तो सांगता न्हू सो तेजें आयकपाक बरें दिसता. एंड मे बी आमी ल्हान आसतना आमचे आमी आवय बापायक तेच खबरी सांगता आसतले. आतां आमकां तितलो उगडास नासतलो बट येस, हो जो टायम आसा तो परतून मेळचो ना. एंड आफ्टर स्कूल येतकूच तो फूल म्हटल्यार टायर्ड आसता. ताका कितेंय क्वेश्चन विचारलें न्हू, राव मम्मा मागीर सांगता, कित्याक म्हाका विचारता, अशीं उतरां आसता. बट हो सकाळचो जेन्ना तो फ्रेश टायम आसता न्हू तेन्ना ताका एक रिकलेक्ट जाता. म्हटल्यार स्कुलाक वचपाचेंच आसता न्हू, सो सगळें रिकलेक्ट करून तो एक खबरी म्हाज्या बरोबर शेअर करीत आसता स्कुलांतले. म्हटल्यार बारीक सारीक आसता तें, लायक म्हाका अशें म्हटलें, हांवें मागीर तें टिफिनान कितें आहलें तें तेणें चड खाल्लें, म्हाका मागीर दिवकूच ना, अशें बारीक सारीक. आनी हें सगळें खबरी चालू आसतना आमचे मिली आमच्या बरोबर आसतात च्या बीन पिवपाक. देन सगळें जालें आमचें च्या बीन पियोन आनी स्कुलाक वचपाक तो भायर सरलो. वयतकूच म्हाजो अलोन टायम स्टार्ट जाता. त्या अलोन टायमान हांव जितलें कितें घर झाडपाचें बीन आसता तें फूल सगळें म्हटल्यार झाडून घेता. खुबसो अदीकसो कचरो न्हू सोफा फाटल्यान बीन आसता बट डेली हांव क्लीन करिना. येस, केन्ना केन्ना हांव बरें सान बीन मारून घेता बट केन्ना केन्ना भायल्या भायरूच अशें सान मारता. सो फूल हॉल, बॅडरूम्स, किचन सगळें फूल झाडू मारून घेतली. आयज पुसोंक ना हांवें बिकॉज सद्दां पुशिना. केन्नाय वार बीन आसता, सोमार जावं, मंगळार नाल्यार ब्रेस्तार जावं, आनी सॅटर्डे केन्ना चुकयना हांव पुसपाक बीन. म्हाका न्हू म्हटल्यार वयर जें सिलींग आसा न्हू थंय स्पायडर वेब बीन जाल्लें आसा, कोळयेचीं घरां जाल्लीं आसा. सो तें क्लिनींग करपाक न्हू म्हाका तें व्हडली ब्रूम टायप मेळटा क्लीन करपाक. तें सद्दां चिंत्ता हांव घेवपाचें म्हणून. बट जेन्नाय हांव मार्केटिंगाक वयता न्हू तेन्ना ऑलरेडी म्हाजे 2 बॅग फूल आसता आनी ते एक्स्ट्रा घेवपाक म्हटल्यार ताका आनी सेपरेट हात फ्री जावं न्हू धरून हाडपाक म्हणून. सो सद्दां स्कीप करता. बट जेन्ना बीन हांव डीप क्लिनींग करता तेन्ना अशें दिसता की तें आसूंक जाय आसलें. सो चेडो भायर सरलो वचोंक एंड मागीर सगळें झाडू बीन मारतकूच मागीर 2 दीस भराचे जे कितें कपडे सुकलेले आहले ते बॅडरुमान हाडून दवरले आनी सगळें बीन घडयो मारून बरें कबडान दवरलें. कबडान कितलीय वस्तू आमी बऱ्या भशेन दवरली, म्हटल्यार कपडे बऱ्या भशेन दवरले. ते एक काडटा आसतना 4 जे आसा ते सायडीन टांग करून पडलेले आसता. सो तेन्ना इतली भिरभिरी मारता पळोवंक. म्हटल्यार एक मनीस आसता जे घर म्हटल्यार क्लीन दवरता, जे घर अशें बरें विस्तारायता, बरें सिस्टमॅटीक दवरता. बट तेतून आनी 4 मनशां आसता तीं ह्या वाटेचें त्या वाटेन करून दवरता. सो जेन्ना म्हटल्यार क्लीन करता तेन्ना अशी तिडक मारता तें पळोवन की म्हटल्यार आमी क्लीन दवरता जाल्यार त्या मनशाक काडटा आसतना अशें कित्याक दिसना की हय बाबा ही कितलें बरें दिसता न्हू सिस्टमॅटीक दवरल्यार आमी मातशें दवरया. आय डोंट नो वाय बट आसूं. म्हटल्यार हें आमचें आतां धर्मूच जाल्लें आसा आनी कर्मूच जाल्लें आसा की आमी हें काम करीत रावोंक जाय, तें केन्ना सुटचें ना म्हणून आमी करतातूच बायलां. सो 1 बॅडरूम म्हाजो सगळो वायंड अप जाल्लो आनी बरें सगळें सेट बीन केलें. कितलेंय सेट करूं बट ओन्ली फॉर 3 hours तें बरें उरता. मागीर जेन्ना आमी सगळीं घरान येता तेन्ना आसा तशें फूल म्हटल्यार रोमाट जाल्लें आसता.
सो लायट बीन ऑफ करून हांव दुसऱ्या बेडरूमान भायर सरलें वचोंक. दुसऱ्या बेडरूमान जे बीन म्हटल्यार हो बेडरूम आमी चड करून यूज करता फॉर म्हटल्यार न्हांवपाक, देन न्हिदपाक, देन टी.व्ही एन ऑल आमची हांगाच आसा. चडशी करून आमी जेवता बीन हांगाच आमी बसून. डायनींग टेबल आसा बट खबर ना, सकयल जमनीर बसून जेवप हें वेगळेंच आसता. सो हो म्हाजो बेडरूम आसा न्हू, तो जायत्या फावटी यूज जायत आसता. सो जाता तितलें हांव अशें म्हटल्यार ट्रीट करता की हो जाता तितलो क्लीन दवरपाचो. सो बेडशीट बीन सगळी घडयो मारून सायडीन दवरली आनी ब्रूम घेतली, झाडू घेतली आनी फूल वयली डस्ट बीन आसली ती क्लीन केली. सेपरेटूच झाडू दवरता हांव वयर बेडार मारपाक, घरची यूज करिना. देन हें म्हाजें ड्रेसींग टेबल जें ओन्ली फॉर 3 hours हें बरें उरता. मागीर हांवूच सामायना काडटा बिकॉज म्हाजें जें कितें कॉस्मॅटीक आसता तेंच थंय यूज जाल्लें आसता. फक्त गवाची फणी आनी परफ्यूम आसता. एंड म्हाज्या चेड्याचें कांयच ना बाबड्याचें. ताका जस्ट पॉन्स पावडर लायता, ती देखून लावना जाल्यार तो बरेंच म्हणटा. ताका मातशी न्हू एलर्जेटीक आसा. पॉन्स पावडर लायतकूच ताका रोखडेच शिक्यो बीन येता. बट मातशें खंय भायर सरता आसतना इल्ली कितें लावचीच पडटा न्हू, सारकेंच ताका घरांतलें कशें अशें धाडूंक शकना. सो दोनूय बेडरूम वायंड अप जातकूच हांव परतून येयलें किचनान. उदक नासलें आमकां पिवपाचें. सो उरिल्लें उदक कालचें जें आहलें तें हांवें जगान काडून दवरलें. सॉरी, मग म्हणटा, जगान काडून दवरलें आनी परतून उदक दवरलें बॉयल जावपाक सो डॅट आमी दिसभराक पिवंक शकता. हो जो तुमी म्हाज्या गॅसीचेर हांडो पळोवंक शकता तितलें आमकां दीस 1.5 day वयता पिवंक बीन. बिकॉज म्हटल्यार हजबंड कामाक वयता आसतना एक बॉटल भरून व्हरता, चेड्याक दिता, मागीर हांव घरान आसता आनी मदीं सदीं जेवता आसतना बीन आमकां लागतातूच पिवंक. सो बॉयल करपाक उदक दवरलें आनी एक वाटेन हांवें भाजी केली. आयज वालीची भाजी बरी चिरून शिणून बीन सगळी दवरलेली. कांदो, करपील, सांसवां घालून फोडणीक मारली आनी मातशी उबेच्यार सिजयली. खूब बरी जाल्ली, म्हटल्यार बेस्ट लागली. म्हटल्यार थोडे एक फावटी न्हू म्हाजे वालीची भाजी करता आसतना काळेशें पडटा. बट हे फावटी जावंक ना बिकॉज खबर ना कितें हांवें इतलें अशें हें केलें. कोणाचें तरी पळयल्लें हांवें ते टिप्स. हांव नॅक्स्ट टायम हांव तुमकां शेअर करता. आनी सायड बाय सायड सगळे भाकरे बीन भाजून घेतलेले. आमकां भाकरे मस्ट लागता. चड करून गव्हाचें पीठ नासता आमगेर, बट हे जोंधळे नाल्यार नाशण्याची भाकरी नाल्यार बाजरेची भाकरी ही आसतातूच. सो जाय तितले भाकरे भाजून घेतले. चड अशें करून दवरना बिकॉज दनपारच्या भाकरे जर आमी खाता जाल्यार ती घट जाता आनी दांतांक बीन लागना. देन सगळो किचनाचो ओटो बीन जशें सगळें वायंड अप जालें नाश्त्याचें. सो किचनाचो ओटो बीन बरो क्लीन करून घेतलो आनी आयज म्हाका मातशें वास्को वचपाक भायर सरोंक जाय आसलें फॉर सम पर्सनल म्हटल्यार रिजन्स. कितें तरी म्हाका म्हाजें काम आसलें पर्सनल. सो ताका लागून हांव बरें न्हावलें बीन आनी फ्रेशन अप जालें. देवाक बीन दिवो दाखयलो आनी भायर सरलें. सगळें काम जाता म्हणटकूच मागीर न्हावन बीन घेतकूच एक वेगळीच उर्जा येता आंगाच्यान बीन. म्हटल्यार फूल बॉडी रेस्ट अशी रेस्टार पावता. म्हटल्यार गरम गरम उदक आंगाचेर घालतकूच. एंड जो तो एक टायम आसता म्हटल्यार स्वताक मातशें आरशान पळोवन मातशें कितें म्हटल्यार वयल्या वयर मातशें मेकअप शेकअप करपाचें. सो तें बीन करतकूच आनी मातशी पावर येता. आनी भायर सपोज सरोंक जाय जाल्यार आनी कितें एक्स्ट्रा आमच्या बायलांची कामां आसता. आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया.